फक्त सारें घातलं म्हणून सांगले आणि आमकां कांय ना आनी ते पोनाक कितें घालून ते सारें करून कितें झाडां बिडां आपली आसा झाडांक कितें घालता अशें म्हणून सांगलेलें पूण आतां हें पळय जालें आतां लाकडां बिकडां हाडून आतां हें कितें तें आतां कांय कळना ट्रक सुद्दां हाडिल्ले त्या वेळार प्रज्वल सर आसलो, आमचो ग्लेन आसलो आनी जायते बाकीचे सगळे रेजिडेंट्स सुद्दां हांगासरले असले. सो ते आमी तांकां बंद To करून look into this and get this wall, longest wall in Asia notified, underground palace of Sondekar, this military barracks, horse stables asa, fort arc asa. So this entire Kadamba plateau is reaching and Kadamba plateau. जेन्ना ताका Kadamba plateau म्हणजे it must be connected also with the Kadamba period. डेंजरस असो कचरो हाडून उडयल्लो आसा आणि जो काळो आणि सगळे प्लॅस्टीक बिस्टीक सगळें आसा ते जर आतां सकयल जर पावलें हळू पावसान जर सकयल पावलें आनी आमची आजोसीची बॉर्डर आणि करमळीची दोन्ही गांवांनी ते पावपाक सरपंच आज इन्स्पेक्शन केलां एका लागून कितें तरी डंपिंग केलेलें आहा आनी दुसरे इलिगलिटीज कितें तरी जालेले आहा म्हणजे फोटोवाला कडेन तर कितें कितें सांग कंप्लेन येयलेली तुमकां ही आमकां हांगा डॅम्पिंग केल्लें आहा म्हणून आमकां कंप्लेन येयल्ली आहा म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा हांगा त्या पयलू आमी चवकशी केल्ली तेंची पूण तो कितें आपूण ते एका 40,000 सारें करता हें करता म्हणून ते सांगलेलें पूण आतां ही पळय जाल्यार हांगा लाकडां आनी कितें हांगा हाडून डॅम्पिंग केल्ली आहा आनी आतां आमकां ते कंप्लेन येयल्ल्या प्रमाणे ते हे कंप्लेनीचेर आमकां अशें दिसूंक शकता कितें फक्त फाल्यां पावसान हेजो कितें तरी प्रॉब्लेम लोकांक जावंक शकता म्हणून आमकां ही हांगा केल्ली जाल्ली नाका म्हणून आतां आमी ते आतां कोणाक ऑथॉरिटी हे आसा पळय तिंकां आमी लेटर करतले आमी आमचें काम करतले आमी खंयच्या ऑथॉरिटीक बरयताले आमचे आतां कोण गव्हर्मेंटाचें पोल्युशन बिल्युशन कितें आहा पळय तिंकां आमी सगळ्यांक तिंकां दितले आमी मागीर तो ओनर कोण आयडेंटिफाय जाला ओनर कोण ओनर हांगा येवना ओनराक दिलेलें तुमी इंटिमेशन ना तेन्ना ते म्हाका आतां उगडास ना हें करून पूण आतां आमी कितें आहा तें करता आमी कोत्तले म्हणजे ती आतां हें आहा पळय ती नोटीस आहा ती एक ओनराकूय वयतली हय आतां करता आमी ती नोटीस पूण हे इतलो कचरो कोणाचो तें खबर आहा तुमकां तो आतां ते कोण ओनर पळय आहा तेणी हाडला आसतलो आनी हांगा घातला आसतलो हांगा काय कचरो जावपाक हांगा झाडां ना काय ना हो मुद्दम हाडून घातलेलो आसा न्हू आनी हे आमचे ते कितें सारें कितें कितें म्हणटा पळय ते वेस्ट हे पळय हाडून उडयलेली आसा न्हू फाटल्या दिसांनी हो एक इश्यू जालो की सीसीपीचो वेस्ट आहा पळय तो हांगासर म्हणून डांप करता म्हणून ते पूण तेणी आपूण करिना म्हणून सांगलेलें आपूण फक्त सारें घातलें म्हणून सांगलें आनी आमकां कांय ना आनी ते पोनाक कितें घालून ते सारें करून कितें झाडां बिडां आपली आसा झाडांक कितें घालता अशें म्हणून सांगलेलें पूण आतां हें पळय जालें आतां लाकडां बिकडां हाडून आतां हें कितें तें आतां कांय कळना हेजें पूण आमी आतां ऑथॉरिटी गव्हर्मेंट आहा पळय तिंकां आमी सगळें कळयता आमी ते फुडलो प्रोसेस लँड फिलिंग कितले प्रमाणान जाला अशें दिसता तुमकां लँड फिलिंग आतां कळें कळटलें तें आमकां ते आतां आमी सांगूंक शकना पूण जाला पूण आमी सांगूंक शकना तें वॉर्ड मेंबर कोण आसा सरपंच वॉर्ड मेंबर हांगा प्रेसिडेंट आहा वॉर्ड मेंबर ना लेडी आहा ती ती कित्याक ना कित्याक येवं ना ती पळय आमी प्रत्येक मनशाक काम आसता कितें आसता आमच्यान तुका प्रेस करून आमी तिका हाडूंक शकना आमी आतां येयला सरपंच येयला आमचो राजेश येयला आमचो बॉबी येयला मागीर सुदेश आनी सेक्रेटरी बीन आमी येयला आमी चडशे आमी आसता कांय तिंकां कितें काम आसता हें आसता तें हांव तुका सांगूंक शकना तेंचे परत राजेश बाब तुमी येयले हांगासर तर तुमकां ऑब्जर्वेशन कितें दिसता हिंगा कित्याक आतां ते म्हणटा पळय हिस्टोरियनूय प्रजा सुप्रिटेंडंट आहा तो म्हणटालो कितें तेन्ना ते हिंगासर येयलेले तो हेंच जालेलें मोट आहा पळय तो मोट आख्खो फील जालेलो तर तुमी कशें कितें पळयता आमी आतां ही जी कंप्लेन येयल्या पळय ते कंप्लेनीच्या अनुसार इन्स्पेक्शन थारायल्लें आयज आनी सरपंच आनी आमी बाकीचे मेंबर जे आसा ते आयज हांगा उपस्थित आसा गेल्या फावटी हो विशय आनी एकदां येयल्लो त्या वेळार आमी जो ह्या जागेचो ओनर आसा प्रसाद करुळेकर त्यांची फॅमिली प्रॉपर्टी अशें म्हणून हें जाणून येता सो तांकां आमी आपूण सगळें कळयल्लें की हें जें कितें आसा पळय तें हांगा तूं करूं नाका ह्यो अश्यो गोश्टी म्हणून तरी आसतना आतां ह्यो नॉन बायोडिग्रेडेबल जो वेस्ट हाडून हांगा घालता जो घातक आसा तो फाल्यां तो जमनीन झिरपतलो पावसान तें नॉन बायोडिग्रेडेबल सो तो सगळो हांगा ते डंप केल्या कारणान तेजे इफेक्ट हे नेचराचेर डेफिनेटली जातले सो ते न घालपा खातीर आमी पंचायत बॉडी जी आसा तें ठरोवन तांकां कॉल करून तांकां हें सगळें जें कितें आयज जालां कारण ही खंय एग्जॅक्ट सायट तें आतां कंप्लेनंटान मेन्शन करूं नासल्या कारणान ते कळोंक नासलें नाजाल्यार तांकांय आमी आपोवंक शकताले आयज पूण तांकां आमी आपयतले तांकां आपोवन आमी तांकां सांगतले की बाबा हें तुजें जें कितें चलना
ती आतां वेस्ट खंयच्यान येता हांगा कितें सगळें सोदून काडचें पडटलें, कारण ते बींग अ ओनर तांकां खबर आसूंक जाय आपल्या हितून कोण हांगा हांगा डंप करता पळय ते. आनी फाल्यां लास्ट टायम अशेंच जाल्लें, आमी थोडे CCPचे पणजीम CCPचे ट्रक सुद्दां हाडिल्ले. त्या वेळार प्रज्वल सर आसलो, आमचो ग्लेन आसलो आनी जायते बाकीचे सगळे रेजिडेंट्स सुद्दां हांगासरले आसले. सो ते आमी तांकां बंद करपाक लायल्ले. तितून पायरिंगांक जी मड येता, जी चिखल येता सगळो, तो सुद्दां ह्या फोर्ट्रेस वॉलाक तेकोन तेंच्यांनी डंप केल्लो. सो आतां तेणें थोडें तें काडून तो हें करता, पूण तें तशें हांगा करपा सारकी ही सायट ना. सो आमचो हेका स्ट्रॉंग विरोध आसा. हें आमी करपाक हांगा तेका हाडून जी कितें कायदेशीर कारवाई कायद्या प्रमाणे करपा जाय ती डेफिनेटली करतले. मिस्टर सकळदंडे, हे आधी म्हाका दिसता हें जालेलें आनी तुमी आतां म्हाका 10 वर्सां मायज तरी जालेलें, पण हें आतां चालूच आहा हांगासर, कांयच फरक पडना, कांयच डिफरन्सूय येना. तर तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना सायट आहा पळय ती डिस्टर्ब जाता तेन्ना? See, आमी आतां खूब वर्सां ऑलमोस्ट 25 इयर्साच्यान आमी हे फायट करता. आमी राजबीद हेरिटेज वॉक केल्लो आनी खुबदां इन्स्पेक्शनाय केल्लीं आसा. एकदां PWD कडेन इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तो फोर्ट वॉल आशिल्लो पळय तो वाचयल्लो. सो हांगा तो एक बिल्डर आशिल्लो, तो ही वॉज फिलींग द मोट, जे खंदक आसा फोर्टाची. सो ही एंटायर कदंबा प्लॅटो जर आसा न्ही, इट इज रीच इन हिस्टॉरिकल हेरिटेज प्लस बायोडायवर्सिटी प्लस इको सेन्सिटिविटी इज देयर फॉर दीस. राजबीद आसा जो कदंबा राजान बांदिल्लो. मागीर हांगा फोर्ट वॉल आसा, द सेकंड लार्जस्ट फोर्ट वॉल इन द होल ऑफ इंडिया. आनी थंय आतां आमकां पयलें मिलिटरी बॅरेक्स आसा, सो द मिलिटरी मस्ट बी स्टेईंग देर. सो थंय फोर्ट आर्क आसा. सो हांगा जर ईच एंड एवरी जर स्पॉट जर पळयलो, इट इज हिस्टॉरिकली व्हेरी रीच. पूण म्हाका दिसता ते बिल्डर्स जे आसा न्ही तांकां कांय खबर ना, ऑर इवन इफ दे नो दे डोंट केअर, कित्याक हांगा सगळे गार्बेज डंप केल्लो आसा. एंड टायम एंड अगेन वी हॅव प्रोटेस्टेड अगेन्स्ट दीस. सो हांगा आतां सगळे कडेन पळयलें, इट वॉज शॉकिंग, फूल गार्बेज, ट्रीज हॅव बीन स्लॉटर्ड. आनी सगळे कडेन जे ट्रीज आनी सगळे कडेन जे हिस्टॉरिकल वॉल्स, वी वॉन्ट टू प्रोटेक्ट दीस हिस्टॉरिकल वॉल. सो आय अपील to the chief minister, to the department of archaeology and the archaeology minister, ki wo jo longest fortification wall asa, it should be notified. Once it is notified, at least it will be protected. हे आमी केन्नाच्यान सांगत आसा की राजबीद ते फोर्ट आर्क, मागीर गोरक्ष मठ आसा फुडें, आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे सौंदेकाराची अंडरग्राउंड पॅलेस आसा गवळी मोहळा ह्या सायडीन. सो दॅट ऑल्सो नीड्स टू बी प्रिजर्वड अँड प्रोटेक्टेड. जेन्ना आमी हेरिटेज प्रोटेक्ट करपाचें म्हणटात, वेन देर आर एजन्सीज सच एज आर्किओलॉजी, ASI इज देर, एक म्हणजे वॉट इज देअर जॉब, वॉट इज देअर रोल, दे हॅव टू लुक इन टू दीस. अँड आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर टू प्लीज डू लुक इन टू दीस अँड गेट दीस वॉल, लॉंगेस्ट वॉल in Asia notified, underground palace of Saundekar, this military barracks, horse stables asa, fort ark asa. So this entire Kadamba plateau is rich in, and the Kadamba plateau, jenna taka Kadamba plateau manja, it must be connected also with the Kadamba period. So सगळे हिस्टॉरिकल हांगा आसा. सो आमी हांगा इन्स्पेक्शन केला. प्रसाद सावंत took up the leadership and we have come here आणि they have invited the सरपंच also to take cognizance of this. पूण तेन्नाय तुमी हेंच केलेलें, आनी ते फोर्ट वॉल आहा पळय तो, ते थिंगा वायलेशन जायत आसता, आनी आतांय ते जायत आहा. म्हणजे इतली वर्सां तर जायत आहा जाल्यार, आनी सरकार तर हेजेर दखल घेना जाल्यार मागीर फुडें कितें करतलो दिसता सरकार? म्हाका दिसता चिमलांचें जें आंदोलन चल्लां न्ही युनिटी मॉलाचें, तशें आमकां सगळे आजोशी, करमळी, ओल्ड गोवा हे सगळ्यांचे लोकांक घेवन आंदोलन करचें पडटलें. Because the government only listens to numbers and looks like they take cognizance of the numbers. Mass agitations. And agitation and people's andolans. When it gets translated into streets as people's movement, then only they'll take cognizance of it. Otherwise, that's sangla te correct. 25 years we have been fighting these issues, and especially Kadamba Plateau, which is very rich in so many aspects which I have said just now. तुम्ही म्हणले पळय राजा सौंदेकाराची जी पॅलेस आहा पळय, ती पॅलेस ऑलरेडी अंडर प्रायवेट प्रॉपर्टी आहा. It is under Salgaonkars property. So I appeal also to Salgaonkar की तितलोच जो भाग आसा that can be saved न्ही, कित्याक such a underground palace आनी खंय ना. It is a landmark, historical landmark. So even if they don't notify state archaeology, actually त्यांना हांवें अपील केलें director of archaeology some years back. So she said that it cannot be done notified because it is under the private property. So private property साळगांवकाराकूच हांव अपील करता की it should be saved म्हणून. But it is a matter of pride to them that underground palace is located. So it can be around, it can be beautified and it can be protected as a monument. Maybe not under state archaeology, but as their own private. As a private thing. So तशें तरी जावपाक जाय, कित्याक underground palace cannot be lost न्ही. But as a heritage organization, would it not be better that you approach them directly
rather than make a public appeal, हय तेंका ते टू द साळगांवकर family. तुम्ही संपर्क साधून डायरेक्ट केल्यार उदीक बरें आसलें. ओके कित्याक लागून आयज पळय थिंगा जायते जाण वचोंक सोदता जायते जाण पळोवपाक सोदता पूण Nobody पळोवपाक can see. मेळना कित्याक लागून सेक्युरिटी आहा हय सेक्युरिटी वचोंक दिना भितर हितून तर ही एक पळय ती हेरिटेज आहा आमची गोंयची हेरिटेज आनी तो ओरिजिनल गोवन किंग आसलो तो तेंच तर आमकां पळोवंक मेळना जाल्यार फायदो कितें काय येस सो एक्चुअली तेन्ना इवन द चीफ टावन प्लॅनरान मागिल्लें न्ही विच आर द 700 sites we had given of Goa which are not notified Including including Saundekar. under this underground palace of Saundekar and so ताज्या खातीर आनी तेन्ना मागीर विरेश बोरकारान when he was not the MLA he had visited also he had also made an appeal so I appeal to him also since he is the local MLA to maybe he also should write to the Saळgaonkar and see that it is notified so from our side we can also do it मिस्टर बाग तुमी हांगासर तें इन्स्पेक्शनाक येयले आनी म्हाका दिसता एक बाग आहा ही प्रॉपर्टीचो तो आजूसय पडटा तो चर्चीच्या सारको फाटल्यान आहा तो तर म्हाका दिसता तें आनीक पयलीं तुमी हिंगासर इन्स्पेक्शनाक येयलेले न्हू अहेंच चालू आसलेलें तर तुमी कितें पळयता हेजेर पळय हांव फाटल्या दिसांनी म्हाका परत आयकुपा येयलें की हांगा खूब रातच्यो लेट नायट गाडयो येतात आनी कितें तरी डंप करतात पयलीं म्हाका दिसलें रस्तो बी नवो करता काय म्हणून कित्याक तोवूय मूव चालू आसा ताजेर आमी वेगळें उलोवया पूण आज जेन्ना म्हाका आज कळ्ळें की हांगा इन्स्पेक्शन आसा म्हणून हांवें मुद्दाम हांगा आयलो हांगा पयलीं हांगा आयल्लो तेन्नाच्यान हांव पळयता हांगा अशी करतात की ही जी एक्चुली हांगा चडशी व्हॅली ती व्हॅली हळू हळू पुरयतात खंयचे तरी डंप हाडून हो सुद्दां आतां जो कचरो हाडला तो पयलीं ते घालतात ताजे वयर मागीर रबल आनी कितें उडयतात आनी परत न्यू प्लॉट्स करतात सो अशें करून करून ते गांवा कडेन सकयल पावल्या म्हणजे हांगसरली रानां आसा ती काबार जाल्या दीस इज अ थीक फॉरेस्ट आनी हांगसर हळू हळू करून डेव्हलपमेंटाक हे जागे ओपन करतात आनी ताका लागून ही रियल इस्टेट लॉबी मेन कारण हे जे आसा तो कचरो सगळे रियल इस्टेट लॉबी इज हँड इन ग्लाव विथ ऑल द ऑथॉरिटीज आनी ते हे फुडें नवीन प्लॉट करपाचे आत्तां आमी हांगसरल्यान आनी एक 200 मिटर सकयल गेल्ले थंय पळयल्यार ऑलरेडी फिलिंग करून ताजे वयर रॉबल करून म्हणजे एज इफ इट इज अ नॅचरल प्लेस कशी दिसता पूण हांवें पळयलें आमच्या दोळ्यांनी थंय 20 मिटर व्हडली झाडां आशिल्ली ती आतां पुरोवन उडयल्या म्हणजे कातरूंक सुद्दां ना पुरयल्या काय ताजेर माती घातल्या आनी हे जे प्रकार चल्ल्यात ते सामके अनकंट्रोल्ड चालू आसात आनी हेका सगळ्यांचो सहभाग आसा आनी डेंजरसली जेन्ना आज आमी हांगा आयले जशें प्रज्वल सरांनी सांगलें की हिस्टोरिकल ही जी वॉल आसा तेजे फुड्यान इतलो हो डेंजरस असो कचरो हाडून उडयल्लो आसा आनी जो काळो आनी सगळें प्लॅस्टीक बिस्टीक सगळें आसा ते जर आतां सकयल जर पावलें हळू पावसान जर सकयल पावलें आनी आमची आजोसीची बॉर्डर आनी करमळीची दोनूय गांवांनी ते पावपाक शकता हांगसरल्यान इजिली आमची चर्च दिसता आजोसीची सो दीस अ डेंजरस लायक से सिच्युएशन आमी एका टायम बॉम्बाचेर आसात अशें म्हाका दिसता आनी ताका लागून आर्किओलॉजिकल TCP फॉरेस्ट रेव्हेन्यू पंचायत हे सगळे डिपार्टमेंटांनी आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी कॉर्डिनेटेड एफर्ट करून ते एक्चुली हांगा येवपाक जाय हांगा स्पेशल इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आज कित्याक हे सगळे नोटिफाय करिना तांचे कडेन मॅनपावर ना काय तांकां इच्छा ना म्हाका दिसता बाकी कडेन सगळे कडेन व्हडले तुम्ही गम्ज मारतात नाशिल्लेच फोर्ट तयार करतात आशिल्लो फोर्ट तुम्ही पयलीं प्रोटेक्ट करा अशी तुमकां विनवणी आसा डिजिटल फोर्ट आनी कितें करून तुमी जे पळय करता न्ही त्या पेक्षा आशिल्ली गोंयची हेरिटेज सांबाळाक आनी थंय तुमी जर नोटिफाय करीत जाल्यार चडशे डेव्हलपमेंट कामां बंद जातली ते जर जालें आनी TCPन सुद्दां लक्ष दीत आनी म्युन्सिपालिटी स्पेशली हो सगळो कचरो आसा तो म्युन्सिपालिटीचो आसा हो कळटा ही झाडां जर पळय ती पणजे सिटींतली झाडां थंय उडयल्ली आसा ती सगळी हांगा हाडून उडयल्या ताजे फाटल्या हो सिटीचो सगळो कचरो इतलो कचरो आनी खंयच नासपाना आनी जे कोण ते फर्टिलायझर आनी कोण म्हणटा तांकां म्हाका विचारून दिसता तुमकां लायसन्स दिला फर्टिलायझर करपाचें गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें हांगा परमिशन आसा इज इट अ नोटिफायड सायट फॉर डंपिंग गार्बेज PWD नोटिफाय केल्ले आसा सायट्स थोड्यो हे रस्त्यार उडोवपाक वा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची सायटी आसता ही सायट जर नोटिफाय आसा जाल्यार दाखयात आनी इतकी ह्या फोर्टाच्या कुशीक ही एरिया ही हेरिटेज एरिया ओल्ड गोवा करमळी ही सगळी हेरिटेज एरिया आसा थंय म्हाका दिसता वाचोवपाक चिंबलच्यान जे आतां मुवमेंट सुरू जाला तो ह्या दुसऱ्या एंडाक आमी आतां हांगा पावल्यात आनी म्हाका दिसता हो आख्खो कदंबा पठार इज इन डेंजर फ्रॉम डेव्हलपमेंट एंगल आनी फ्रॉम दीस गव्हर्मेंटाचे नाका आशिल्ले जे प्रोजेक्ट येतात त्याच्या एंगलांतल्यान कदंबा पठाराचेर आज सगळें डेव्हलपमेंट स्टॉप करपाची गरज आसा इन्क्लुडींग जो आतां प्रज्वल सर म्हणटालो जो मोवळेचो पॅलेस आसा वा आसा तो तितलोच एरिया न्ही तो आख्खो एरिया आतां हांवें म्हाज्या म्हायती प्रमाणे ऑलरेडी थंय प्लॉट्स जाल्यात आनी ऑलरेडी प्लॉट्साची परमिशन घेतलेली आसा आनी एनी टायम दे वील बी ओपन फॉर सेल
तसोच फुडलो एक्सेस हो कदंबा रोड हो टोटल इलिगल केल्लो आसा टायरिंग. ताजे फुडें आतां नेवरा करपाक सोदतात. होवूय म्हाजे कडेन सद्या डॉक्युमेंट हांवें पळयल्यात आनी वी वील हॅव टू रेज वॉयस अगेन्स्ट दीस. म्हणून सगळे ह्या पंचक्रोशीचो कदंबा पठाराच्या चारय वटेच्यान सगळे वटेच्यान जे लोक रावतात, सगळे जे गांव आसा ते चिंबल जावं, कुडका जावं, गवाळी मवळा जावं, भाटी जावं, गोवा वेल्ला जावं, नेवरा जावं, आजोसी मंडूर जावं, करमळी जावं, पानेली जावं आनी बाकीचे सगळे वाठार आमी हांगा एकठांय येता. पयलीं पासून सगळे लोक हांगा मेळटाले. ते म्हाका दिसता एकचार आज परत दाखोवपाची गरज आसा. सरपंच तुम्ही जॉईंट इन्स्पेक्शन मागतले हांगा तुमचे हेल्थ आमी आतां मागतले आमी जॉयंट एक ह्या प्रॉब्लेम जाला म्हणून आतां आमकां तें घेवंक जाय सारकें. नाल्यार कितें जातलें, नाल्यार हे कचऱ्याचे बिचऱ्याचे प्रॉब्लेम जातले आनी मागीर लोकांचे आमी आयकचे पडटले. कित्याक तेका लागून आमी आतां सगळे आमचे हें आसा न्हू ते आमी आमच्या ऑफिसांक सगळ्यांक आमी लेटर करता आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन मागता आमी. कित्याक चिंबला तळ्यार लेकी खातीर आतां येदें व्हडलें आंदोलन पेटलां. तुमची हांगा वेटलँड आहा करमळी लेक, त्या खातीर तुमकां हांगा कितें सगळें हांगा जी वेस्ट आहा ती सगळी वेटलँडांत वचपाची. सीपेज जातली. म्हणून तेका लागून आमी आतां पयलू आतां इन्स्पेक्शन तेका बंद करपाचें आमी हें करता आमी.